आमची गोंयची लोकां 1600 सेंच्युरीपासून कन्वर्टेड आसात. आमची लोकां OBC, NT, VJ असे बॅकवर्ड क्लासीस असलेली तांकां मिशनरी लोकांनी हायर कास्ट दिली आमकां. रोमन कॅथोलीक म्हणजे व्हडली जात आमकां दिली आनी हेका लागून आमची लोकां खूब क्रिश्चन जाली. ओके. आणि आता कितें जालां की आमची जी OBC, NT, ST आमची जी कास्ट असलेली ती आमची गेली आणि आमकां गव्हर्मेंटमध्ये जॉब मिळत ना, गव्हर्मेंटमध्ये एज्युकेशन फॅसिलिटी मिळत ना, काहीच मिळत ना. आणि आमच्यासाठी आमची जी मिशनरी आसा ती आमकां गव्हर्मेंट आसा, कित्याक त्यांचे रुल्स सगळे कडेन आसात. स्कुलात रुल्स, चर्चमध्ये रुल्स, मॅरेजचे रुल्स, एनॅलमेंटचे रुल्स, बॅप्टिजमचे रुल्स, म्हणून ती आमच्यासाठी गव्हर्मेंट आसात. आता तुमकां सांगता, स्कुलात जेंची स्कूल खूब व्हडले स्कूल आसात त्या स्कुलात आमकां 50% फी माफ करूची त्यांनी. आणि जे व्हडले कॉलेजीस आसात, इंजिनियरींग कॉलेजीस, MBBS कॉलेजीस, MBA कॉलेजीस आणि मेडिकल कॉलेजीस, ह्या ठिकाणी कितें आसता, एग्जाम्पल इंजिनियरींग कॉलेज आसा थंय एका वर्षाक फी कितली 1,64,000 फी आसता. तर त्यांनी फक्त एग्जाम फी घेवची, आमची एग्जाम फी ओन्ली 4,000 रुपीज अँड 1,60,000 रुपीज आमकां माफ करूची पुढचे 25 वरास. कित्याक जी आतां सद्या जी आसात NT, VJ, OBC जी लोकां आतां आसात, जी कास्ट आसा, तांकां प्रायवेट कॉलेजीस आसा थंय कितें तांकां फक्त एग्जाम फीज आसता आणि आमच्या लोकांक सगळी फी आसता आणि वरून डोनेशन पण आसता. आमच्या लोकांक एक पण डोनेशन घेवचें ना. आणि जे व्हडले कॉलेजीस असतात, व्हडले कॉलेजीस, इंजिनियरींग कॉलेजीस असतात, थंय त्यांनी फक्त एग्जाम फी घेवची आमची. एग्जाम फीस ओन्ली एग्जाम फी 4,000 फीस अँड नॉट 1,64,000. ओन्ली 1,64,000 तांकां माफ करूची. आणि अशे 25 वर्साक त्यांनी करूची. आमची लोकां कितें आसात, सद्या जी गोंयची लोकां आसात ती बाथरूम घासतात हैसर वचून, लंडन वचून बाथरूम सफाई करता. अरे तुमकां लज दिसूंक जाय, तुमचे कडेन एवढी बरें एज्युकेशन सिस्टम आसा, 75 वर्सां जाली, 100 वर्सां जाली, तुमचे कडेन व्हडले एज्युकेशन सिस्टम आसा. तुमी आमच्या लोकांक कितें दियात? कित्याक तुमी आमचे गव्हर्मेंट आसात, आमची कास्ट असलेली ती तुमी घालून टाकल्यात. आणि लिव्हिंग सर्टिफिकेटमध्ये कशें आसा, रिलीजन रोमन कॅथलीक. अरे रिलीजन रोमन कॅथलीक तो ना आमचे. आमकां मागीर ती क्रिश्चन जे मायनॉरिटीचे आसा ते मिळत नात. तुमची स्कूल आसात, कॉलेजीस सगळी मायनॉरिटीमध्ये आसात आणि क्रिश्चन असले तर आमकां तेजो फॅसिलिटी मिळतली आमकां. तुम्ही ते करात ना. तुम्ही आमचे लिव्हिंग सर्टिफिकेट पण चुकीचे लिहितात, ते पण लिहू नकात. आणि आमच्या लोकांक की तुम्ही पुढचे 25 वर्सां तुम्ही असे एज्युकेशन दियाचे, हे देवा लागीं हांव मागता. आणि सगळे बिशप साहेब सगळ्यांनी एकवट जावचे आणि तुम्ही सगळ्या लोकांनी एकोटीक जावात. आणि हांव घाटी आसा, म्हाका कोंकणी येत ना. कित्याक माझे पण एन्सेस्टर्स गोंयाचे असलेले, ते मायग्रेशन जाले आता 200 वर्सां जाली, 150 वर्सां जाली. माझी लँग्वेज अशीच आसा. तर हांव कितें म्हणतात ते तुम्ही ऐकून घ्यात. माझ्या लँग्वेज आसा तेजे कडेन तुम्ही ऐकू नाकात. लँग्वेजा कडेन माझ्या ऐकू नाकात तुम्ही. पण हे एक जाले. दुसरें हांव सांगता, आमच्या लोकांक की तुम्ही अशी एज्युकेशन दिल्यात, समजा म्हणजे फक्त एग्जाम फी घेतली, इंजिनियरींग कॉलेज, MBBS कॉलेज, आणि आमची लोकां व्हडली जाली. आमची लोकां व्हडली जाली की आमच्या लोकांक जॉब मिळतलो. जॉब मेळ्ळ्यार हांव तुमकां सांगता, एक पॅरीश प्रिस्ट आसा गांवांत, आमी पोसता ताका. सगळ्यांनी 1,000 रुपये काडले की 50 लोकांनी 1,000 रुपये काडले, 50,000 रुपये आमी दिता पॅरीश प्रिस्टाक. तेजे हागणे बुतणे मरेपर्यंत आमी पळयता. पण आमच्या लोकांक की तुमी कितें करात, आमच्या लोकांक फ्री एज्युकेशन दियात. हायर एज्युकेशन ओन्ली टेक 4,000 एग्जाम फीस. लायकवायज हाव NT, OBC स्टुडंट्स गेट फॅसिलिटीज इन प्रायवेट कॉलेजीस. असे तुम्ही करात. तुमच्याकडे सगळे आसात. अरे आमच्या लोकांक की एज्युकेशन पण मिळत ना आणि जॉब पण मिळत ना. आणि कमीत कमी तुम्ही जी मिशनरी आसा आमची, व्हडले कॉलेजीस आसात, सगळे कितके व्हडले कॉलेजीस आसात. महाराष्ट्रामध्ये खूब आसात, गोव्यात पण खूब आसात.
गोव्यात कमी असतात आणि बाकी ऑल ओव्हर इंडिया म्हटलं व्हडले व्हडले कॉलेजेस MBBS. अरे तुम्ही आमच्या लोकांकडून थंयसर व्हडले व्हडल्या कॉलेजमध्ये तुम्ही डोनेशन पण घेतात आणि पुरी फी पण घेतात. अरे ओनली यू टेक एक्झाम फीज. अरे आम्ही तुमकां पोसताव आमच्या लोकांक तुम्ही व्हडले बनवात, मेक आ पीपल रिच, गिव गुड एज्युकेशन. असे केल्यात तुम्ही कोणासाठी करतात हे व्हडले व्हडले कॉलेज कोणा बाकीची लोकांकी मिळता ॲडमिशन मिळतात त्यांच्याकडून तू 10-10 लाख रुपये 15-15 लाख रुपये ॲडमिशन डोनेशन घेतात आणि त्यांना ॲडमिशन देतात. आमच्या लोकांकी तुम्ही देत नात. आमची लोकं किती असा सध्या बॅकवर्ड असतात. हॉटेलचे जॉब करतात, नाहीतर बाथरूम साफसफाईच्या लंडनाक वचून काम करतात, नाहीतर तिकडे करतात. आणि दुसरे म्हणजे किती असा काजाराचे. अरे काजाराचे तुम्ही म्हणतात एक महिन्याच आपल्या पोटासाठी वचता दुबई वचता. अरे थंय तो मिसाक वचतलो, एक दीस सुट्टी मिळता ताका आराम. ते थंयसर 12-12 तास काम असता, एक दीस सुट्टी मिळता तांकां. हां एक दीस सुट्टी मिळता ते आराम करतात. आणि तुम्ही जेन्ना त्याच्या काजाराचो टाईम येतात त्यांना म्हणतात तुम्ही तिकडच्या फादरीची चिठ्ठी घेऊन यात, त्यांना तुझे काजार करतले. अरे तिकडचो फादर तुमकां चिठ्ठी दितलो, तो म्हणतलो आमची वर्षाची सबस्क्रिप्शन फी 10,000 रुपये दियात, मागीर तुका चिठ्ठी दिता. हैसर पण पैसे आणि तिकडे काजार करू गेले की गावात गेले की तो पण फादर पैसे मागतलो. असे करू नका तर तुम्ही. हां सगळे ऑनलाईन करा तुम्ही. काजार कोर्ट जे असा किती पण जे कॅटेगिझम असतात ते ऑनलाईन करात, मॅरेज कोर्स ऑनलाईन करात, सगळे ऑनलाईन करात. आता सिस्टीम असा सगळी. आमच्या लोकांनी तुम्ही त्रास देऊ नका. आणि अनायलमेंटचे किती अनायलमेंटचे तुम्ही लोकांनी त्रास देतात. कोर्टाची ऑर्डर झाली की झाले. असे तर तुम्ही कोणाक अनायलमेंट देऊ शकत नात. वन्स युनायटेड कॅनॉट बी डिवायडेड. तुम्ही कोणाकही अनायलमेंट देऊ शकत नात तरी तुम्ही अनायलमेंट देतात लोकांकी. आणि तुमका राईट टू इन्फॉर्मेशन लागू ना. हाव जर तुमची राईट टू इन्फॉर्मेशन तुमची जर ना ह्या वर्षात जेवढे तुम्ही अनायलमेंट दिलेले असतात त्यांची ॲप्लिकेशनचो कागद जो ॲप्लिकेशन पेपर आणि अनायलमेंट कशी कुठल्या बेसवर दिलेला ती कॉपी हांवें जर सगळ्यांची घेतली तर सगळे हांव तुमकां सांगता हांव ऑडिट करता. म्हाका 10 रूल्स माहीत आहात अनायलमेंटचे आणि त्या 10 रूल्समध्ये का ना ते सगळे त्यांचे खोटे असतले. ज्युडिशियल विकार कित्याक तंग करता. बिशप ऑलविन बिशप आणि तो ज्युडिशियल विकार अलेक्स डिमेलो सावंतवाडीचो म्हाका हे करता, हां त्रास दिता. अरे आम्ही कित्याक करता. आम्ही असे तर तुमच्या अनायलमेंट सर्टिफिकेटची आमकां कांयच फायदो ना, गव्हर्मेंटमध्ये काय फायदो ना. तरी पण आम्ही कित्याक आमच्या रितीरिवाज प्रमाणे आमच्या स्पिरिच्युअल लॉ प्रमाणे आम्ही तुमच्याकडे येता. आणि तुम्ही आमकां हॅरास करतात. हय जायत ना केस म्हणून तुम्ही धाडतात खंय गोव्याक धाडतात. अरे तुम्ही काय देव आसात. हां देव आसात तुम्ही लोकांक त्रास दितात. हां असे करू नात तुम्ही. तुमकां बायलो असते का ना, तुमकां बायलो नात. बिशपाक आणि ज्युडिशियल बायलो असते ना तांकां कळ्ळें आसता कितके प्रॉब्लेम आसता तो. काजार म्हणजे बाजार आमकां शिकयतात तुम्ही काजार कितें आसा आनी कितें आसा. देवाच्या नांवान आमकां त्रास करतात. अरे आम्ही तर प्रॉपर तुमच्या ऑफिसात येयल्या आमचे सगळे घेऊन. आम्ही तुमचे डॉक्युमेंट विथ प्रॉपर चॅनल आम्ही तुमच्याकडे येयल्यात. तुम्ही आमकां आमचे दिवंक जाय. कित्याक त्रास दितात. 1.5 2 वर्सां लायतात. हां आमकां डिवायड कर चर्चपासून आमच्या फेथपासून तुम्ही डिवायड करता आमकां. असे तुम्ही करू नकात. हेच तुमची बाईल असते ना, तुमकां बायल्यो असते ना तर तुमकां प्रॉब्लेम किती झालेलो असतो. असे करू नका तुम्ही. आणि जे तुमकां आतां सांगता आणि आमची कास्ट आता रोमन कॅथलीक आसा. आमी प्युअर ओपन कॅटेगरीमध्ये आसा. आमकां गव्हर्मेंट जॉब पण ना आणि आमकां एज्युकेशन पण मिळत ना बरें. आणि तुमच्याकडे सगळे आसा रे व्हडले बिशप व्हडले कॉलेजीस आसात. MBBS कॉलेज, MBA मेडिकल कॉलेज, इंजिनिअरिंग कॉलेजीस आसात. तुम्ही ते आमच्या लोकांक दियात ना. फक्त एक्झाम फी घेवची तुम्ही. एक्झाम्पल 1 year फी फॉर इंजिनिअरिंग इज एका वर्षाची फी 1,64,000 रुपये आसा. 1,64,000. तर ओनली 4,000 फीज यू शूड टेक ॲज अ एक्झाम फी. नॉट 1 lakh and 1,60,000 रुपीज शुड बी यू शुड नॉट टेक दॅट. ओके लायकवायज हाव काय जसे ते NT-OBC स्टुडंट्स असतात त्यांना तसेच मिळतात गव्हर्मेंटचे. म्हणून ती होडली झालेली असतात. त्यांचे होडले असतात, डॉक्टर असतात, इंजिनियर असतात, सगळे असतात. गव्हर्मेंटने त्यांना होडले केले. आणि आम्ही ख्रिश्चन झाल्या आमची कास्ट पण गेली OBC NT आणि कोली कास्ट गेली आमची. सगळे गेले आणि आमकां एज्युकेशन पण ना आणि आमकां गव्हर्मेंटची फॅसिलिटी पण ना. अरे तुम्ही तेवढे तरी करात.
आमच्या लोकांकी तुम्ही चांगले एज्युकेशन द्या. ओन्ली 25 इयर्स आय एम टेलिंग यू. फक्त 25 वर्सां द्यात आणि आम्ही तुमकां पोसताव. आमच्या लोकांनी 1000 रुपये काढले तर तुमचं एक पॅरिश प्रीस जगता. त्याचे हागणे मुतणे सगळे आम्ही पळयता मरपर्यंत. एका प्रिशन आमच्या थंयसरच रावचे. आम्ही तांकां पोसता. पूण आमच्या लोकांकी तुम्ही चांगले एज्युकेशन द्यात. हीच देवा लागीं हांव विनंती करता. आनी म्हाका घाटी म्हणू नका, हांव घाटीच आसा आतां. म्हाजे एन्सेस्टर गोंयांतले, पण आतां म्हाजी भाशा घाटीच आसा. कित्याक हसता कोण रे तो? तूं म्हजें सूख दिवं नाका दूख, तूं म्हजो रूख लागना भूक, तुजे वेनेन संवसार सगळोच दिसता काळू. तूं म्हजें फूल, तूं एक बुलबुल, तुज्या मोगान हांव जाला गुल, तुजे मुखार मनका म्हज्या हांव जमनीची धूल. सांग पोंग दिसताय जिवो सांग, तूं किरलाय ना कायदान, कुडीक सुटलो आकाश. मोड मोगाच्या सोमदिरान, मोड जाला थोर म्हाका घोडतो जीवची सुकान. तूं म्हजें सूख दिवं नाका दूख, तूं म्हजो रूख लागना भूक, तुजे वेनेन संवसार सगळोच दिसता काळू. तूं म्हजें फूल, तूं एक बुलबुल, तुज्या मोगान हांव जाला गुल, तुजे मुखार मनका म्हज्या जमनीची धूल. तांबडे रोजा तुझे पोळे, दुकानी बोरल्यान मोजे डोळे. तांबडे रोजा तुझे पोळे, दुकानी बोरल्यान मोजे डोळे. पापाचे लिसेन्स आसा जाल्यार कोळे, काजार जावचे मोजे कोळे. यो पयले यो सोरो म्हाका जाय पयलो, सोरो म्हाका दिना जाल्यार तुजो फडतो लटकलो. यो पयले यो सोरो म्हाका जाय पयलो, सोरो म्हाका दिना जाल्यार तुजो फडतो लटकलो. म्हाका जाय जाय, म्हाका जाय जाय, बारीक बारीक होकाल म्हाका जाय. म्हाका जाय जाय, म्हाका जाय जाय, बारीक बारीक होकाल म्हाका जाय. म्हाका जाय जाय, म्हाका जाय जाय, बारीक बारीक होकाल म्हाका जाय. म्हाका जाय जाय, म्हाका जाय जाय, बारीक बारीक होकाल म्हाका जाय. बाय बाय. Like my video, share my video. Okay, subscribe my video. One thing is that missionary is government to Catholic people. And likewise, how the government gives facilities to NT-OBC, likewise, like this, the missionary should give facilities in the fees in the engineering colleges, medical colleges, big colleges, and in till 10th standard they should take 50% fees. Okay, and all the bishops should take interest in this, and all the Catholic people from Goa and everywhere, all over India, all should become together and make bishop and missionary to give this facility to us, because we are in open category. We don't get any government jobs, nor we get good education. Only good education can be given by missionary to us, because missionary is a government to us. देवान तांकां बरें करून दीत आनी आमच्या लोकांकी व्हडलें करून दीत. आमची लोकां तुमकां मदत करतली, गॅरंटी दिता. आमच्या लोकांकी तुमी इंजिनियर बनयल्यात, आमच्या लोकांकी तुमी डॉक्टर बनयल्यात, आमच्या लोकांनी नर्सीस बनयल्यात, तर आमची लोकां 100% एवढी हॉनस्ट आसात की तुमकां पयशे हाडून दितली. एक पॅरिश फीज आमी पोसताव, मरपर्यंत ताका पोसताव. बरें म्हयन्याक आमी 50,000 रुपये दिताव ताका, 1000 रुपये अशे करून 2,000 रुपये अशे तुमी आमच्या लोकांकी
पुढचे 25 वर्सां फक्त. आणि ह्यो व्हिडिओ तुम्ही लाईक करा, शेअर करा सगळीकडे. आणि सगळे बिशप साहेबांना असतात त्यांनी सगळ्यांनी हे ऐकूक जाय, आमचे हाव जे म्हणतात ऐकूक जाय. हे सगळ्यांच्या बऱ्यासाठी असा, आमच्या लोकांची बऱ्यासाठी आहात. तुम्ही देवाचे पण आमकां सांगात बरे आहा. तुम्ही देवाचे बरे सांगतात, तुम्ही कितें वायट सांगत नात आमकां. आमच्या लोकांकी चांगले रीत दितात, चांगले करतात आमच्या लोकांकी. आणि तुम्ही हे पण करात आणि बरोबर तुम्ही हायेस्ट एज्युकेशन आमच्या लोकांक दियात. ओके, देव बरे दीस दिवं तुमकां मोगाच्या भावा भयणीनो. बाय बाय, लव यू ऑल. थँक्यू.